नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज सावन गोंयाक कार्निवाल सुरू जाला. गोंयाक एक उमेदीचें वातावरण आसा आनी ह्याच उमेदीच्या वातावरणाचेर एक थोडेशे चिंतेची गजाल म्हणटा ती जे गोंयकार जाणी पुर्तुगेज पासपोर्ट घेतला तांकां तांची इंडियन पासपोर्ट सीज करतात आनी ताका लागून एक बोवाळ जाला आनी सगळे गोंयकारांक मदीं एक उचांबळटाय आयल्या. आनी फकत लँडाचेर काम करतात तेच न्ही, शिपाचेर काम करतात तांकांय हो एक प्रॉब्लेम जाला. आनी ह्या हातूंत ह्या सगळ्या फाटभुंयेचेर काल गोंयच्या विधानसभेत एक डिबेट जावन ह्या इश्यूचेर तोडगो कसो काडचो ह्या विशीं चर्चा जाल्या. आनी ह्याच फाटभुंयेचेर आयज आमी ही चर्चा करतात. आनी आमचे मदीं आसात बाब फ्रँक वेगस. तुका येवकार फ्रँक. फ्रँक हे गोवन सिमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया हाजे प्रेसिडेंट आनीक चिंचोणे पंचायतीचे पंच. फ्रँक, हो जो इश्यू आसा हो आमचो पोर्तुगीज पासपोर्ट गोंयकार आनी तांचे इंडियन पासपोर्ट रिवोक जायनात हो जो इश्यू आसा तो आतां इतलो वाडत आसा की फकत लँडाचेर काम करतात तशेंच न्ही. तूं म्हणटा तुवें फाटीं तुज्या हाजे एक कॉन्फरन्साक हें सांगिल्लें की हो शिपाकय येता म्हूण. ओवरऑल कितें प्रॉब्लेम आसा सद्याक पयल्यार? ओवरऑल आतां आमकां एक बरी संदी एक गोंयकारां फावो जाल्या पयलीं सद्याक. कित्याक आज जॉब म्हणटा तो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज जितना नेशन फूल वर्ल्ड डेवलप जाता तितून जॉब उणी जायत वयताय, मिशनरी जाता, टेक ओवर जाता, पूण हें सांबाळपा जाय. सो तेजेर आतां आमी आज गोंयकारां ही संदी मेळ्ळ्या, ही फॅसिलिटी आहा ती दवरपा जाय. खंयची म्हण तूं पोर्चुगीज पासपोर्ट हेची जी ड्युअल सिटीजनशीप ती आमकां दिवपा जाय, गव्हर्मेंटान प्रयत्न करपा जाय. आज तारवटी भाव जेन्ना बिफोर कोवीड आनी आफ्टर कोवीड, बिफोर कोवीड सगळें बरे भाशेन चलता. कोण वयताले ते वयताले तारवटी भाव. जेन्ना जी क्रूज इंडस्ट्री चडशे क्रूज मर्चंट शिपी म्हण तूं चालू आहले नाजाल्यार कितले वर्ल्ड कंट्री सारके कलेप्स जावपाचे. सो मर्चंट नेवी दे हॅव गिवन देअर बेस्ट. म्हणजे भाशेन 90% मर्चंट नेवीन आपणागेलें काम ती ट्रेड आहा ती चालू दवरल्या तेणी. जे कितें पावपा जाय ते एसेन्शियल कॉमोडिटीज त्या टायमार तेणी पावयले. पूण जी क्रूज इंडस्ट्री आहा ती सारकी बंद जाली आनी तेजे आमगेले जायते गोंयकार भाव आजरांनी सारके आमगेले जॉब गेले. सो त्या टायमार आमगेले जायते गोंयकारान भावान चिंतिलें सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स म्हणटाय तें जी आमकां मेळ म्हणटा पोर्चुगीज पासपोर्ट. ओके. जेन्ना जाय जाणां भुरग्यांनी एप्लाय केली पूण तेणी तेज्या पळय ओदान बर्थ रेजिस्टरूय करून दवरलेली, ओदान BI घेवन दवरलेली, पूण पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवना ते सेल जाताले. ओके. सो तेन्नाय तांकां काम येयली कित्याक आज बोटीचे म्हणटा ती सिरीज परमनंट न्हू, इट्स अ टेम्पररी. हायर आनी फायर म्हणटा ते भाशेन. ओके. तूं पोतून मेडिकल पास जाता जाल्यार तुका खबर आसना. तूं मेडिकला फेल जालो तूं आलो तुका धाडाय. एक पाटी कंपनी तुका रिजायनेशन दी म्हणटा. तुका एक माय बरना जाल्यार देखून तूं देंवता म्हूण सांगिल्लें जाल्यार ते म्हणटा तूं रिजायनेशन दी आनी वच. सो हे भाशेन धारवड्या जॉब म्हणटा ते परमनंट न्हय. हे आमकां एक सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स म्हूण येयल्ले जे पोर्चुगीज पासपोर्ट म्हणटा घेवन दवरले. सो हेचेर भुरगे जायते जाण पोर्चुगला गेले पूण तेंकोडे ती CDC तेणी कोणें सरेंडरूय करूं ना. ओके. ओदां ती म्हायती खबर आसना. जे 2017 देखून ती डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंगाक ऑर्डर आपलोली. आमी त्या नदरे मुखार हाडलें प्रेसा मदें. तो आमी आमगे जे मेंबर्स आहाय तांकां वायरल केला कोण सारण. पूण आतां कितें जाला इश्यू, जेन्ना कोणूय एक तारवटी भाव जेन्ना तेणें आपणें बर्थ रेजिस्टर करया, बिलेत घेयल्या आनी तेणें आतां पोर्चुगीज पासपोर्ट घेयल्या, तेगेले जेन्ना तो म्हण तूं इंडियन पासपोर्ट आपणें रिन्यू करूं येता तेगे थिंगा रिवोक करपाक. जेन्ना तो SID एप्लाय करूं येता तेगेले थिंगा दाखयता. पूण तेणी एक सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स म्हूण घेवन दवरलें. पूण तांकां UK वचपा नाका पूण तांकां बोटीचे वचपा जाय. सो तांकां आतां मातशें ते थिंगा एक अडचण दिसान आहा. फ्रँक, लोकांक सारकें कळचें म्हणून विचारता हे CTC आनी CID SID म्हणजे कितें एक
टॅक्निकल टर्म हे कितें आनी कित्याक लागून ते उपेग पडटा स्पेशली आमगेल्या तारवट्यांक. SID म्हणजे एक सिफेरस आयडेंटिटी डॉक्युमेंट बायोमेट्रीक तेजे तुगे सगळें गेलो आसता. ओके. जे CDC डॉक्युमेंट जावं आमगेले STCW कोर्स आसताय, जी CDC आसता, जायते कोर्सीस आसतात जे गव्हर्मेंटागेर ते तितून एक बायोमेट्रीक तेगेलें चिपां तें सगळें तुगे ATM कार्ड आहा ते भाशेन ते कार्ड तुगेलें आख्या तूं एक तारवटी म्हूण तुगे एक ती आयडेंटिफिकेशन डॉक्युमेंट SID. ओके. सो तें तारवट्यां जाय पडटा. चडशें आतां ब्राझीलाक आनी UK बी तें सारकें कंपल्सरी तुजें तें कार्ड आसपाक जाय. ओके. सो तेणे तुगेले कोर्सीस हिंग केले इंडियेक केले आनीक तो आतां ताणें पोर्चुगीज पासपोर्ट घेतलो म्हणून तो पोर्चुगीज नॅशनल जाला. मागीर हांगा इंडियेचे कोर्स केले ते चलना थिंगा कितें? सो हेजेर आतां हो एक सारकें तुवें बरें क्वेश्चन विचारलो. आज जेन्ना हे पोर्चुगीज नॅशनलिटी जालो म्हणटा तो पोर्चुगीज नॅशनलिटी जालो. सो ते आतां कोर्स वॅलीड दवरपा न्हू ते आतां कोणा सारकें खबर ना. आतां जेन्ना ते OCI घेताय OCI आसता पूण OCI म्हणत तुगे ते तूं इज यू आर नॅशनल ऑफ इंडिया. तूं नॅशनल ट्रॅव्हल तूं नॅशनल पोर्चुगलाचो तूं शिकलो इंडिये. आतां आमगेले मुगे भाशेन आमगेले इंडिये मध्ये आनी पोर्चुगला मध्ये एक अंडरस्टँडींग जावपा जाय, भायले डायलॉग जावपा जाय. जेन्ना ते पोर्चुगीज कोणूय तारवटी जावं तेणी म्हण तूं STCW कोर्सीस इंडिये केलो आहाय तेणी ते वॅलीड दवरचे. ते आमगे मॅरिटायम लेबर कन्वेन्शन आहा तें कळोवचें. जेन्ना पोर्ट रजिस्ट्री ज्यो कंपनी म्हणजे बोटी आसताय ते पोर्ट जायते कडेन बाहामास माल्टा अशें करून जायते. सो थिंगा तेणी आमगेले एक अंडरस्टँडींग डायलॉग करून हे भुरग्यांगेले कोर्सीस आहाय ते वॅलीड दवरचे जाल्यारय हे म्हाका दिसता हो इश्यू सॉल्व जातलो. ना जाल्यार तांकां युरोपा वचचें पडटलें करपाक ना UK करतले. आनी आतां चडशे हो शिपींग कंपनी तांकां बोटीचे दिताय आनी ते आफ्टर 5 years रिन्युअल करताय. सो पूण हे कोर्सीसा STCW कोर्सीसा तरी इश्यू तरी सॉल्व जालो आमगे तारवट्यां बऱ्या पडटलें तांकां म्हणजे तांकां कांय हें आसपा ना. सद्याक आतां ते अशें बायलेटरल हें जावं ना जाल्यार कितले भुरगे त्रासा पडटा सद्या? भुरग त्रास जाताय. चडशे आतां आमगेले चडशे जी सिफेरस आहाय ते चडशे आमगेले हॉस्पिटल इंडस्ट्री क्रूज शिपाचे आहाय. क्रूज शिपाचेर आतां ऑदर कंपनी तांकां ऑलरेडी कोर्सीस दिताय 5 years तांकां कोताय तांकां ऑन बोर्ड हें जाताय कोर्सीस जाताय. आतां जे मर्चंट नेवी आहाय तांकां ते त्रास जातले. तांकां घडी UK वचो पडत ओ फ्रांसा वचो पडत आनी दुसरे खंयचे युरोपियन कंट्रीसा वचून ते तांकां करूंक पडटलें. फ्रँक गोंयकार म्हणल्यार एक तेंपार आसले तांगेले एक तर ते शिर्विसेक बोंबे वताले नाल्यार बोटीचे वताले आनी पयलीं साकून गोंयकार म्हणटा सामकें निजा तारवटी तांगेले एक वळख आशिल्ली सगळी. पयलीं इवन तूं हे आसतना बसून ज्या प्रमाणाक लोक वताले बोटीचेर कामाक आनी आतांचे जे कितें हें आहा तितले पयलीं भशेन वता काय आतां उणी जाला कितें जाला? थिंगा आतां कितें जाला पयलीं आमगेले चोय आमगेल्या घरान मुगे डॅडी तारवडी डॅडीगे पाय ते तारवडी थंय आमगे फॅमिली मामीगे पाय ते सगळे तारवडी आमी तिगाय भाव तारवडी आहलेले. पूण तेदोन आमी चडशे मर्चंट नेवी क्रूज इंडस्ट्री वयताले भुरगे. पूण आतां तें ट्रेंड दिसना. आतां चोवपाक गेले आतां एक इजी जालो आहा दुसरे ट्रेनींग कोणूय भुरगे सारके ते आतां एक SSC पास जालो ती एक 4 STCW कोर्स केले ती हॉटेलां हिंदू हॉटेलां काम केलें तुका एक इंडियन CTC तुज्यान घेवपा जाता तुजें क्रूज इंडस्ट्री वचून जाता. आतां ओपन आहा पूण जॉब आतां आफ्टर कोवीड जायते जॉब उणी जालो आहाय. पयलीं 10 जाण काम करताले थिंगा आतां 4 जाण 5 जाण कोताय काम. सो हे भाशेन जॉब उणी जालो आहाय. सो हें जॉब क्रिएशन करपाक आमले गव्हर्मेंटान एफर्ट्स घालपा जाय. आतां तितल्यो बोटी येताय तांकां म्हणटा एक कन्सेशनूय दिलें पोर्टान बी तांकां कितें तुम आमगेले इंडियाना जॉब दियाय तुमगेले इतुले भुरगे जॉब आसपा जाय इतुले ट्रेनी आसपा जाय कितें कन्सेशन दिल म्हूण तूं पोर्टाचे पोर्ट चार्जीस आहाय ते कितें वेव ऑफ केले कितें उणी केल्यो जाल्यार हे भाशेन तेणी एक अंडरस्टँडींग दिवन आमगेले एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा जाता. पूण तें जायना जावपा जाय. आज आमगेलो आज गव्हर्मेंट जावं इंडिया गव्हर्मेंट आनी जावं गोंयचे गव्हर्मेंट आहाय ते तेणी एक एफर्ट्स घालपा जाय. नॉट ना घालताय काय म्हणटा घालताय
घालपा जाय तेणी घालपा जाय कित्याक आतां आख्खे आमी सेकंड लायन म्हणजे आफ्टर फिलिपिन्स वी आर द सेकंड इन द वर्ल्ड म्हणटा ते India. जे आमी शिपाचेर वचपी बोटीर काम करपी इंडियन इंडियन्स सो तेणी जाता तितून एफर्ट्स घालपाक जाय मोर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक क्रिएट करपाक आनी जनरेट करता आसतना आनी एक हें आसा म्हणटा तें इवन आमी एक्सपोर्ट आनी हातूंत सगळे चड जर कोण इनवॉल्व आसा जाल्यार इंडिया आहा सो ते हातूंतल्यान नेगोशिएशना खातीर एक बरो हें दिता की आमी हें करपी तुका सर्वीस प्रोवायड करपी सो तूं आमी तुमकां सर्वीस प्रोवायड कर तूं आमकां हें दी सारकें हय हें सारकें कित्याक तेणी तें करपाकूच जाय कित्याक जेन्ना एक्सपोर्ट आनी इम्पोर्ट येता तेजेर आमी कितें आमगेल्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट म्हूण तेणी टीच म्हूण तेणी करपाक जाय गव्हर्मेंटांनी तेणी एफर्ट्स घालपाक जाय करपाक फ्रँक पळय तुमचे ते सिमेंट कनेक्ट म्हणून एक हांगा कन्वेन्शन जालें त्या वेळार म्हाका दिसता तुवें हो प्रश्न थंय मांडिल्लो थंय एकंदर हें कितें जाल्ली भासाभास कितें जाल्ली आनी कित्याक लागून ताका हें जाल्ली कन्वेन्शन थिंगा एक तो टॉपीक आसलो सिफेरस कनेक्ट जे पोर्चुगीज नॅशनॅलिटी त्या भुरग्यांक एक म्हणजे गायड करपाक आतां सिफेरस कनेक्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंगा मध्ये आनी सिफेरसा मध्ये कनेक्शन करपाक तेंगे तो डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंग आख्खे हिंदी हो प्रोग्राम तेंगे चालू आनी तेणें पयलीं गोंयांसून स्टार्ट केला दुसरे स्टेटीन जाता तो युनियन टेरिटरीज जातालो पूण आतां तेणी एक तो सर्क्युलर आहलो जायते भुरगे पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन इंडियन सिटीसी सरेंडर केलो ना तेजेरूय तेणें डायरेक्ट सांगलां जे भुरग्यांक तेणी 100% सीडीसी सरेंडर करपाक जायीच ना जाल्यार तांकां फायन पडटली तो कितें रिवोक जातलें तेंगेलें सो हे भाशेन तेणी तांकां एडवायस एक मॅसेज दिल्या कित्याक तो ऑलरेडी आमगेलो तो सर्क्युलर आहा तो ऑलरेडी इन फोर्स आहा फ्रॉम 2017 पूण आतां ती खबर देखून आसना सो तेणें क्लियर कार्ड सांगलां ती सरेंडर करपाक पडटली म्हूण इंडियन सीडीसी ओ SID कार्ड तें करपाक पडलें सो काल ह्याच हाजेर एक काल आमच्या गोंयच्या असेंब्लीक एक डिबेट जाली आनी इवन फ्रॉम गव्हर्मेंट सायडीय ताणें ते डिबेटीक हें दाखयलें की वी हॅव अ कन्सर्न अबाउट द गोवन्स हू हॅज टेकन द पोर्चुगीज ऑब्टेन द पोर्चुगीज पासपोर्ट तुका कितें दिसता हाचेर कितें फुडें वतलें आनी तुमी तुमगेलें एसोसिएशन कितें एफर्ट केला की हें फुडें व्हरपा खातीर चोय हें आतां गोंयच्या गव्हर्मेंटान हें डुअल सिटीजनशीप म्हणटा तें दिवपाक ट्राय करपाक जाय आनी 100 न्हू 200% एफर्ट्स घालपाक जाय आयज पयस खंय आतां रेमिटन्स जे आहा ते सगळे NRI अकावंट आहाय जावं तारवटी जावं भायले ते सगळे पयशे गोंय धाडय होच जाणां कितें सो मेन म्हणल्यार तो पयसो आतां बोटीचे तारवट काम करता तेगेले आतां 10 रुपया धरल्यार 10 रुपया तो इंडिया धाडा जो पोर्चुगीज पासपोर्ट दिवून जो बोटीचे भुरगो तो आपणागे सगळे रेमिटन्स गोंय धाडा भायर भुरगे आपणाल्या जो जे पयशे येता खंय मोडा आमी हिंदी मोडा सो मेन कितें एट द एंड रेमिटन्स आमगे इकॉनॉमी वाडोता दॅट इज द मेन सो हेजेर तुमकां एक जॉबूय क्रिएट करूं जाय न्हय आनी ही जी फॅसिलिटी आहा ती आमगे गोंयकारां ती दिवपा जाय सांबाळपा जाय कित्याक जॉब क्रिएशन इज व्हेरी टफ आतां तुमी जाणाय सो आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स AI येता ते सो हेजेर आमी एक सारकें डीप थिंकींग म्हणटाय तेजेर एक फॅसिलिटी आहा ती आमी दवरची आनी गोंयकारां दिवची म्हूण आमगे ही मागणी तुका कितें दिसता तुका होप आहा हो गव्हर्मेंट पर्सीव करतलो सो हांव म्हणटाय डबल इंजीन सरकार वयर ते गेलो सकयल तेय आहाय सो 100% तेणी दिवपा जाय इफ दे आर वर्किंग फॉर द पीपल ऑफ गोवा आनी एक गोंयकारां संदी आहा आज एक गोंयकारां बाग व्हडलें वी आर द एग्जाम्पल फॉर अदर स्टेट्स आज आमगे जावं ट्रेडिशन आमगे कल्चर वी आर डिफरंट फ्रॉम अदर्स सो हे आमगेले गोंयकाराचे आमी म्हणटाय सदां आमी गोंयकार वरात म्हणून तेंच आमगेलें वरात पण दवरपा जाय मेन कितें आमगेलें बरे भाशेन जेवपा घरान संस्कार शांती म्हणटाय ती मेन सो हे तेणें सगळें सांबाळ ही जी फॅसिलिटी आहा ती बरे भाशेन दवरून आमगे गोंय मुखार आमगे फाटलें जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जाल्लें तेन्ना नरेंद्र मोदीन गोंयकाराक एक उतर दिल्लें तुमकां स्पेशल स्टेटस दिता ते आमी कन्सिडर करता म्हणटा तुमगे हें तो मेळूंक ना आमकां आतां ह्या इलेक्शन येता तेन्ना आतां एक मागणी आयल्या की ड्युअल सिटीजन दिता जाल्यार बरेंच जालें ना जाल्यार
उण्यांतले उणें बायलेटरल हे करून अंडरस्टँडींग करून दोनूय हातूंत भितर म्हणल्यार गोंयकारांक त्रास जावपाक जायना इतले तरी करचें. ड्युअल सिटीजन्स मागीर मेळ्यार कथा येता, पण सद्याक तरी इतलें करचें. हो जो पॉयंट आहा तो ह्या इलेक्शनाक ह्या गव्हर्मेंटान फुडें वचच दिसता तुका? तेणी आतां जेन्ना ते उलयताय तेणी उत्तर राखपाक गरज आहा. पयलीं सद्याक दिसते तेणी लोकांक फटोवपाक काम करपाक जायना, कित्याक आज सोशल मिडिया जाल्यार सगळो लोक पळयता. आज आमगेली जाणटी जावं सिनियर सिटीजन सगळींच येताय. सो त्या तरी फटयताय जाल्यार तेंगे जबाब लोक दितलो. तुका कितें दिसता, फटयतात काय? तेणी मुगे भाशेन हांव फटय, कित्याक तेणी आजून इश्यू घेत म्हूण सांगिल्ला, कोणा म्हणना मुखार वता म्हणा. सो हांवें आयकलां सीएमआय कडेन इश्यूआ लागून दिल्ली कितें वचपा म्हण. सो तेणी करपा जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट, इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोंयकार. हें करपा जाय. हें एक भाग आहा तेणी दवरपा जाय गोंयकारांक. हांवें म्हणा गोवा इज अ डिफरंट स्टेट फ्रॉम अदर स्टेट्स म्हणून ते भाशेन. सो हे आमगे कल्चर ट्रेबर. सो तेणें सीएमान दवरचें आमच्या गोंयकारां पासून एफर्ट्स घालचे. सो फ्रँक बाबान सांगलें तशें हो इश्यू आहा ड्युअल सिटीजन ऑर द पोर्चुगीज सिटीजन, इंडियन सिटीजन, दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल इश्यू रिलेटेड डायरेक्टली टू अवर इकॉनॉमी. आनी सद्याक गोंयची इकॉनॉमी नाही म्हणलें जाल्यार हे जे कोण भायर आहात, कोण भायर काम करतात तांचेर डिपेंडंट आसात. ताणें हाडिल्ल्या पयशांचेर गोंयची इकॉनॉमी वाडटा. सो फ्रँक बाब म्हणटा तशें ह्या गव्हर्मेंटान उण्यांत उणें जे हांकांय कितेंय आदार दिवचो, तांकांय त्रास जावचे न्ही हाजेर आपली चिंतना घालची. आनी काल गोंयच्या सीएमानूय तेंच म्हणलां की आमकांय हो इश्यूचे आमी कन्सर्न आहा इश्यूचेर. आमचे जे भाव आहात जे कोण भायर काम करतात किंवा पोर्चुगीज पासपोर्ट घेतल्यात तांकां त्रास जावचो न्ही हे खातीर आमचेय प्रयत्न चालू आसात. आनी आमी हे प्रयत्न मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हाजे मुखार व्हरून हे रिजॉल्व करपाक पळयतात. आमकां कालच्या हातूंतल्यान एक होप मेळ्ळा की हे प्रयत्न सुरू जावपाक लागल्यात आनी हे फुडें पावतले. सो हाजेरूच आमी फ्रँक बाब ही चर्चा थांबोवया आनीक अशें म्हणया की फुडार एक बरो जातलो ही आमी आस्त दवरया. आनीक सगळ्याक देव बरें करूं म्हणया. फ्रँक तुकाय देव बरें करूं.